देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक देखून पयलें सदां तुमी देवाचें राज आनी ताची कुशी ताच्या सांगाता तुमकां हर एक मेळटलें म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां आज सांगता. वय भाव भयणीनो, दोगा धन्यांची सेवा करूंक आमकां साध्य ना. देवाची आनी दुडवाची सांगाता सेवा करूंक साध्यच ना म्हणटा. वय भाव भयणीनो, दोन दोणीर आमी पांय दवरल्यार खंडीत दोणी वेतात पूण आमी बुडटाव. दोणी उदकान आसूंक पुरो पूण आमी दोनीर पांय दवरल्यार आमकां थंयसर पावच्या जाग्याक आमकां पावोवंक जायना. पूण आमकां आपयलां सस्तीक जिविता कुशीक वचूंक. आज आमी कितें चिंता करनासाव. आज आमी कोणाची सेवा करनासाव. ह्या संवसारांत आमकां प्रतिनिधी जावन दवरलां, देवाचे प्रतिनिधी जावन जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां दवरलां. पूण आज आमची आशा कितें? आज आमी कितें परगट करनासाव. आज आमी दुडवाची आशा दवरून दुडवाची सेवा करनासाव. दोग धन्यांची सेवा करनासाव. दुडू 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 आनी कितें सकट संवसाराचें आसा तें सगळें आमचें करूंक आमी प्रयत्न करता. देखून आमी चिंता करनासाव. फाल्यां कितें, परवां कितें आनी ताच्या परवां कितें, म्हज्या भुरग्यांक कितें, म्हज्या नातरांक कितें, ही आमची परवा जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, आकाशाच्या सुकण्यांक तूं पळय, तीं ओंपानात, लुविनात वा तुप्यांनी पू जावन दवरनात, बगर हांव तांकां पोसतां. आकाशाच्या सुकण्यांच्या की उत्तीम तुमी जावन आसात. वय भाव भयणीनो, आज जेजू म्हणटा तुमकां कित्या पासो तूं ह्या संवसारांत दवरलां. ह्या संवसारांत चिंता करन आनी ह्या संवसाराचेर राटावळींनी बुडोवन तुमी थंयसर जिवंक न्हय. बगर सुकण्यांच्या की वर्ती सुकणीं कितें करतात भाव भयणीनो, सुकणीं कितेंच काम करिनात जाल्यार तीं थंयसर तांकां खाण मेळना जाल्यार, जेवण मेळना जाल्यार तीं देवाक स्तुती करूंक विसरनात. हर एका घडये बापाची स्तुती करतात. तांची भुरगीं नासतल्यान जावंक पुरो, तांचे गूड नासतल्यात जावंक पुरो, तांची तें पाकाटे पुटल्यात जावंक पुरो, पाकाटे काट्ट जावन गेल्यात जावंक पुरो, पूण तें पळयनात. बगर हर एका घडये देवाक तीं अर्गां दिवन रावतात. त्या सुकण्यांच्या की उत्तीम तुमी. तर आमी कशें देवाची स्तुती करीचें, आमी कशें देवाचें राज सोदीचें म्हणून आज आमकां जेजू परत आमकां प्रेरीत करनासा. जर तर आमी देवाचें राज सोदता जाल्यार, ताची कुशी आमी जाणा जाता जाल्यार खंडीत आमच्यो गरजो आमी इसारच्यो पयलींच बापाक कळीत आसा आनी तो गरजो हर एक तो पळयता म्हणटा. वय भाव भयणीनो, सुकण्यांक पोसचो देव आमकां पोसिना गाय. ताच्या सारक्यांनी स्वरुपाचो जावन रचले आमकां देव पोसिना गाय. पूण आमकां कित्याक जायना? कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत आसच्या जायत्या चिंतपाक वळख जाल्या. आनी मोरयांनी मारता थंयसर, मोरयेच्या घरा येता आसतना मारता जायती राठावळ थंयसर खंत हुस्को करून बसता. तिचें तें आसल्यार ती खंत हुस्को करून बसता. जेजू आसात घरांत पूण खंत हुस्को, पूण मोरी बरें विंचता, जेजूचें हाजरपण विंचता, जेजूची उतरां विंचता. आज आमी विंचीचें कितें भाव भयणीनो? खंतीतावन भायर येजे गे, पयलें देवाचें राज सोद, जेजूक सोद, जेजूच्या उतरांक सोद, जेजूच्या उतरांक अत्रेगून राव आनी हर एका संवसाराच्या राठावळींतल्यान भायर ये. संवसारांत तुका कितेंच काम ना. बगर आमकां सर्गींची जावन देवान विंचलां. जेजू क्रिस्ता मारिफात हें उडासाक दवरून आमी जियेवया. आमेन.